PCCच्या मेंबर आमचे गोंय राज्यातले ब्लॉक प्रेसिडेंट आमचो आमदार उद्दोनचो सगळ्यांनी उभे राहूचे आणि एकवट युरी बरोबर तुम्ही सगळे कुंपळकर आसात, सगळे गोंयकार आसात, व संदेश सगळ्यांक पावली. सगळ्यांनी एक पावटी हात धरून एका पावटी जसे व्यासपीठा वयले लोक हात वयर काडटात तशें तुम्ही हात वयर काडचे आणि तुमचो सपोर्ट तांकां दाखोवन दिवचो. सो आय विल से 1 रेडी. सो 1 2 and 3 and go. एक मोठ्यान येलिंग जाऊ द्या. हो चला आवाज येऊ द्या सगळ्या. येस खूप बरे करू विजय. अनेक सगळ्या तुमका जे वेगवेगळ्या पक्षाचे नेते हांगा आसात तांकां कार्यक्रम सोंपलो ना आणि एक भाशण उरला आणि तेच्या उपरांत युरी उलयतले. या वेळार संबोधित करतले आणि उपरांत युरीचे भाशण जातले आणि केक कट उपरांत जाल्यार मागीर एंटरटेनमेंट प्रोग्राम जातलो आणि बुफे ओपन जातली. देव बरें करूं. कमिटीचे अध्यक्ष, थैंक यू फॉर योर वाइज वर्ड्स, your words of wisdom. As you say, as you're qualified as a commercial pilot and in your training it demands to be precise in a storm situation, and that is the preciseness what you do in the assembly as an opposition leader. Without wasting any more time, it's my great honor and happy privilege to welcome your beautiful family, Melissa, Chloe, आणि आमचो मोगाचो Abraham. Amazing. Yo, my God, he's become so big. I request मातशे हिंगा सेमी सर्कल करात सगळी हाडून आणि कोणतरी मातशे फाटल्यान घेवपाक. Requesting all the dignitaries. So my beautiful people, I am going to celebrate this day. मातशे नेटान जावन येयला जाणा दो पडला म्हणून मातशी चोरी सगळ्याची एनर्जी डाऊन पडल्या. I request once again, are you all ready? Very good. Where to go? Master आमचे बँड रेडी जावले ना. We have some legendary
Go Nightingale coming up very soon. All right, boys, are you ready? Okay. 24K, are you ready? Just give a thumbs up. Alright people, are you ready? On the count of 3, 2, and 1. Sing it along everyone. Happy birthday to you. And I'm ready. Happy birthday, happy birthday to you. You have many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Jessica! Alright, Aicha, Kushal Aicha Disa, I would like to invite upon to sing a toast song, Mr. Mariano Suarez, to sing a toast song. Mariano?
hands together for Malaysia Suarez and Mariano. And look, not the one is I'm not getting a supplement point. People, make some noise! Because आता तुमच्या मुखार घेऊन येता आमची Nightingale, one and only legendary, one and only the beautiful voice त्या संसारात फंक्ता त्या समाजात त्याचा आवाज सारखो घोंघणता. Ladies and gentlemen, I would like to invite our dear Nightingale. But Nightingale फुल्यान सारखे खूप भोवड्या मातून लागले बाबा आणि तेही सगळे डिग्निटरी बोलल्या फुल्यान कोणी मीटिंग आली. I request the volunteers, the team, Yuri team, to please make a way for our beautiful Nightingale. मडगांव स्टायलीचेर हॉस्पिटलाचेर हो ताणें वाद केला. शिवाय तांकां जायती कामां आसात करपाची कोंकणी आनी ते करीत आसात. लोकां मदीं वतात, लोकांचे आशिर्वाद घेतात आनी तांकां खूब आशिर्वाद मेळ्ळा. हांव तांकां आशिर्वाद दिता की तांचें हें जें कार्य आसा चालूच उरचें. तागे भुरग्यांक बाळां बायलेक सगळें आरोग्य सूख समाधान मेळचें आनी तो जी सेवा जी करता हांवें पळयल्या. फाटीं तो आमकां सॉक्रेटरी उद्घाटन आयिल्लो ताची 2 हांवें उतरां आयकलीं आनी हांव हें जालो सामको की ताका इतली कळकळ आसा लोकांची की तागेलें उलोवपाचें म्हाका दिश्टी पडलें. आनी हांव ताका चड तुमचें उतर घेना पूण हांव ताका मागता ताजी फॅमिली बरें आरोग्य आयुश्य सूख आनी आमगे कोंकणीची सेवा करपाक ताका देवा शक्ती दी आनी ताजें जिवन सुखमयाचें करूं. हे दोनूच म्हणून तुमी जाणात वयर वयता म्हूण युरी बाब फकत वयर गेलो ना. तो जमनीचेर काम करून लोकां बरोबर भोंवन गांवान गांवान गेला, आमदार जाला. आनी आमदार फकत कुंकोळी गांवाचे म्हूण चिंतना तो गोंयचें चिंता. आनी तुमी जाणात की तुमी बरो आमदार दिला देखून आमचे बरे हिशोब मांडटा आनी काडटा तो थिंगा विधानसभेक आनी भायर पासून गोंयचे पासून झगडटा. आनी तुमी जाणात हे सरकार आहा ते गोंय काबार करूं सोदतात आनी आमी झगडटात बंद करपाक तेंचे. तो नोड आहा तो करप्शनाचो, क्रायम वाडटा तो युरी बाब सगळे मांडून घाता आनी तांकां चॅलेंज करता. तुमी जाणात ती आमची लायफ सोंपें न्ही. युरी बाब सगळे बॅलन्स करून he has set an example of high standard of a leader of opposition. आमी केन्ना विधानसभेक पळयतात तेन्ना तुमी पळय टीम वर्क आसा विथ काँग्रेस पक्षाचे आमदार आमी आहात ते, दुसरी पक्षाचे गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी आनी RGP सगळे वांगडा घेवन तो लीड करता. आनी हो व्हडलो तेगे क्वॉलिटी गुण ते फकत इन द हावज न्ही, आउटसायड द हावज ऑल्सो लीड करपाक बरी आसा तेका. हांव तेका आयज स्पेशली तेगे फॅमिलीक पासून थँक्यू म्हणटा. कित्याक सोंपें न्ही
आमदार जावपाक फॅमिलीचो बॅकींग जाय आनी फॅमिली बॅकींग ना जाल्यार तूं फॅमिलीको झगडटा जाल्यार आनी फॅमिली तुका दिना जाल्यार फुडें वचपाक तुका मागीर टायम ना दुसरे चिंतपाक लोकांचे चिंतपाक हांव रावलो रिमेन ट्रू टू द प्रिंसिपल्स रिमेन ट्रू टू द पार्टी रिमेन ट्रू टू द पीपल तुमकां उतर दिलो ते काँग्रेस पक्षाचे येतलो काँग्रेस पक्षाचे रावतलो आनी काँग्रेस पक्षा पासत तुमचे पासत वावरतलो म्हूण रावलो उतर दिलो ते अजून आयज पासून आसा आनी तुमी जाणात आमचे काँग्रेस पक्षाचे फ्लॅग आसा तो वयर धरून आमकां फुडें वता हांव भरपूर उलोवपाक सोदता हांव जाणा म्हजे फाटल्यान स्पिकर आसात पूण म्हाका वचपा जाय कित्याक एक टोस्ट करपा जाय म्हाका काजराचे देखून हांव थिंग लेट पावतलो त्या सायडीन जेवण काडटलें देखून हांव युरी बाबाक सांगला हांव येतलो आनी वयतलो सकाळीं येवपाक सोदतालो तर बाबा ना यो म्हण सायन्सा यो हांव येयला स्पेशली ताका युरी बाब एक भुरगो तेजो बापूय पयलीं आसलो तेजो बापूय आनी भाव म्हजो मोती ते बराबर आनी तो तेन्ना हिंगा MLA जालो मिनिस्टरूय जालो आनी त्या टायमार आमची कोंकणी तेणें खूब सुदारण केली म्हणजे ग्रावंड हॉलां आनी कितें कितें खूब तें आनी सांगूंक जायना आनी आनी सगळ्यांत चड व्हडलें कितें काम केलें जाणा कुंकळेचे जे जे स्वतंत्र सैनीक आसले त्यांची तेणें उगडास करून त्यांचो सत्कार करून त्यांची नावां हिंगा घालून दवरलाय ते आमच्या जोकी बाबांक युरीच्या पांय ते आतां केली जाल्यार ते 12 पयलीं केल्ली 2012 तेजे उपरांत 2 जाण आमदार येयले कांयच जालें ना जे आतां हिंगा तुका मुखार दिश्टी पडटा आमची फ्रीडम फायटराची कितें परिस्थिती 15 जुलयाक युरी बाब आनी आमी चिफ्टन मेमोरियल हेका आमी तळयेपाटाक आमचे तो दीस मानून येयल्ले आनी त्या दिसाक युरी बाबान सगळे हांकां म्हणजे PWD इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट हे सगळे मनशांक तेणी थिंगा आपयल्ले आनी पयलीं तेणें दाखयलें 16 महानायक आमचे मालायतेची समाधीची ते हें करपाक तेणी तेंचो प्लान काड म्हूण सांगलो दुसरे युरी बाब आमकां घेवन ते हॉलांत गेलो हॉल तेजी बापायन बांदलो बापाच्या टायमार तेजे फाटल्यान कांयच ना त्या हॉलान भितर सरले कितले हाय जाल्यार भूत बंगलोच दिसून म्हाका हांव केन्नाय पावलो नासलो थिंगा आनी तेजी इतली परिस्थिती थिंगा लायट ना गळटा तेजी चेरां बिरां ती इतली प्रेसाची साम गोबूर करून उडयले आनी ते युरी बाबान तांकां सांगून ते आतां तेजे हें करपाक तेणें स्टार्ट केला मागीर तो हांगा घेवन येयलो हिंगाय तेणें सांगलें ही नावां आसा ती घातलाय ती दिसनाय हिंगा कितें तरी करूंक जाय आनी ह्या खातीर तांकां सगळें हाडून तेणें हें केलां आनी तो हेजी फुडे करतलो आनी तेणें सांगलां डिसेंबर लागून आपूण हें सगळें काम करतलो तेजे बापायन केल्लें तें मेंटेनन्स कोण करना आसलो पूण तेजे फाटल्यान तेजो पूत येवन हें करतलो म्हणून तांकां हांव परबी दिता सोंसणीकायेन म्हणजे तापोवन आनी हें करून न्हू आनी खूब जाणांचे प्रश्न मांडून तो सक्सिडी करता आनी तो करतलो ही म्हाका पुराय गॅरंटी आहा ताका सांगलां हांवें तूं सुदारण खूब केलात पूण तरी आसतना तुका डेव्हलपमेंट जर ना जायना जाल्यार जाता पूण पार्टी तूं केन्नाय सोडूंक जायना हें ताका सांगलां आनी तो केन्नाच करतना म्हाका तेजी परिपूर्ण खात्री आहा कित्याक हांव एक्चुअली उलोवपाक नाशिल्लो आनी सकाळ युरीक फोन केल्लो अरे युरी हांव उलोवं युरी म्हणपाक लागलो तूं उलयन जाल्यार बरो म्हाका तुका एम्बारस करपाक नाका कित्याक हें पॉलिटिकल गॅदरिंगाक कसल्योय फुगेटी जातात कसले बॉम्ब जातात केन्ना कसलो बॉम्ब पडटा म्हणटा सांगपाक जायना सो तुका आपूण पयस दवरपाक सोदता आनी उलयतलोच जाल्यार आपल्याचे व्हडपण सांगपाक गरज ना तुका जाय तसो उलय इतलो फ्रिडम दितकर मागीर आमी आयकतात तुका जाय तसो उलय म्हणटकर पूण म्हाका पॉलिटिकल उलोवपाक नाका कंपेरान सांगलां न्यू एनर्जी नवी दिशा नवी सुरवात तातूंत हांव वचना कित्याक तातूंत उलोवपा खातीर पॉलिटिकल मनीस हांगा आसात
हांव उलयता फॅमिलीची दृश्टीन. युरी, हांवें तर म्हणलें हॅपी बर्थडे पप्पा. तूं कोणाची याद येता? हॅपी बर्थडे पप्पा सकाळ उठून कोण म्हणलें? ताची 10 वर्सां चलयेन ताका हॅपी बर्थडे पप्पा म्हणून मेसेज दिल्या. आणि तीच मेसेज सरपासेस ऑल मेसेजेस. आमी सगळे एकठांय जावन ताका हॅपी बर्थडे म्हणटात. पूण आमची तकल्या कितें म्हण अपेक्षा आहा ताजे विशयी. ताणें अमकें कितें करपा जाय, फालच्यान ताजे फाटल्यान लागतलें. अरे हो रस्तो हांगा खोणकूल पडला, हांगा हें पडला, थंय हें ना, ग्रावंड सारको ना, बस स्टँड सारको ना, पत्रे घाल. सो आमचे कडच्यान ताजे कडेन अपेक्षा खूब आसात. वी हॅव एक्सपेक्टेशन फ्रॉम युरी एंड वी आर सेइंग हॅपी बर्थडे. पूण तुज्या 10 वर्साच्या चलयेन जी पळय तुका ग्रिटिंग्स पळय दिल्यात ताजी अपेक्षा कांय ना. ताका फक्त जाय तूं हॅपी उरचो, हेल्थी उरचो, आनंदी उरचो आनी ताट मानेन इरेक्ट असो जगचो. तितले तर तुवें केलें ते ताजे तुका विशेस. आनी ह्यो विशेस मेळटकर, ह्यो विशेस मेळ्ळ्या म्हणून चलयेचो, तुज्या 10 वर्साचो चलयेचो आवाज पळय आसा तो तुगेले पॉलिटिक्स कंट्रोलान दवरतलो. नाल्यार पॉलिटिशियन खंयच्यान खंयी पावतात. काँग्रेसीच्यान आपा पावतात, आपांतल्यान टीएमसी पावतात, टीएमसींतल्यान हांगा एमजीपी पावतात, एमजीपींतल्यान काँग्रेसी येवन परत मागीर रोखडेच बीजेपी पावतात. खंयच्याय मार्गान वतात, कशेय वतात, केन्नाय वतात. पूण ह्यो विशेस पळय तुज्या चलयेन पळय दिल्यात. म्हगेली ग्रँड चायल्ड आसा 10 वर्साची, सारकी ताजे भशेन सेम थिंग. म्युझिक आवडटा, स्विमींग आवडटा, चॅस आवडटा, वाचप आवडटा. तुगे चलयेक ह्यो सगळ्यो गोश्टी आवडटात. स्वताकच राखपाक शकना, गोंयान गोंयकाराक कसो राखतलो? सो दॅट इज नॉट पॉसिबल. पयलीं आपल्या राखपाक जाय न्ही. सो हांव हे स्टेजीर आसा इतलेच खातीर की युरी आलेमांवान, युरी एक बरें उलयता विथ युअर परमिशन. युरी आलेमांवान आपल्यालो ऑनर, आपल्यालो आत्मसन्मान आणि आपल्याली निष्ठा राखली. तुम्ही मागीर कितें म्हणात, हे सगळे पळय हांगा बरयलां ते बर्थडे खातीर बरोवपाचें. फ्री, फियरलेस आसा रे तूं, फ्युचर रेडी, फोकस्ड दिसता. असेंब्ली पळयतकर दिसता तूं तसो. शिकून वाचून प्रेझेंट करता, लोक इम्प्रेस जातात. म्हजो सारको शिकिल्ली मनीस पसून इम्प्रेस जाता. सो काम करता असेंब्लीक, बरें काम करता, गोंयचे प्रश्न मांडटा मुखार. असेंब्लीक एज एमएलए, कुंकळचो एमएलए म्हणून कुंकळचें काम करता. गोंयचो आवाज जाता असेंब्लीक, फक्त कुंकळचो आवाज न्ही. हे सगळे लोक उलयतले, हे चालूच आसतलें. पूण हांव हांगा आसा इतलें सांगपाक तुजे विशयी 2च उतरां. तूं एक बरो मनीस, बरो, गुड ह्युमन. आनी पॉलिटिशियन मेळटा आमकां, फियरलेस मनीस मेळटात, बरी उलोवपी मनीस मेळटात, बरी मनीस मेळनात. पूण बरो मनीस पॉलिटिक्सान जगतलो काय ना हें म्हाका खबर ना युरी. सो कितलो बरो जावप आनी कितलो थोडो मातसो वेगळे तरेचो पेंट काडप तें तुमी डिसायड करपाचें. पूण एक कुंकळकारांक एक संद आसा. तोपरे सोपयता म्हाका पळयनाका. कुंकळकारांक एक संद आसा, एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा की कुंकळच्यान गोंय चलोवपाक जाता. तुमकां एक मनीस मेळ्ळा जो फुडाराक गोंय चलोवपाक शकतलो. तुम्ही ताका तितलो आपुलकी, फ्रीडम, मोग आणि मोग दिले जाल्यार, तुम्ही जर मोग दिवपाक आणि ताका फ्रीडम दिवपाक जर काटकसर केली, कंजूसी जर जाले तर त्या कुंकळ्याकच रावचें पडटलें. तो फुडें वचपाक शकपाना. पण संद कुंकळकाराक मेळ्ळ्या. गोंय म्हणटा तें फक्त 70च्यानच चलोवपा जाय म्हणना, पोरयेच्यानच चलोवपा जाय म्हणना, साखळीच्यानच चलोवपा जाय म्हणना. थोडे बाकी लोक मुखार सरल्यात, कलंगूटच्यान चलयत म्हणटात, कोण ताळगांवच्यान चलयत म्हणटात, कोण मडगांवच्यान चलयत म्हणटात. ते सध्या थंड जाले.
सो तुमकां एक संद मेळ्ळ्या आनी ताजी संद ही संद तुमी चीज करतले 2027. आय विश युरी ऑल द बेस्ट. ताजी नवी पळय कल्पना ताच्या तकल्यात पळय आसा, ही नवी कल्पना ताणें स्वता आपणावची, काँग्रेसीकय नवी कल्पनेच्या मार्गार व्हरचे आनी 2027 आमकां नवी कितें करून दाखोवपाचें. कुंकळकारान डेव्हलपमेंटा जावं कोणाकूय हेल्प, कोणाक कितें म्हणलें जाल्यार सुसूस हाडपाचें, कोणें आपल्याचें कितें दुसऱ्याचें सांगलें जाल्यार कॉम्प्रोमायज करपाचें. तशेंच चड उलोय नाका म्हूण सांगता आमचो स्पिकर. थोडे सांगता कुंकळ्यान कितें डेव्हलपमेंट जाला आनी जातलो तो. चड उलयल्यार आमच्या लोकांक उपास येतात. आमचो माचीर आसलो आमचो फातर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय, तशेंच सगळे आमचे मानीस काँग्रेसाचे, आमच्या ऑपोजिशन लिडराच्या नांवान तांकां सगळ्यांक वेलकम करता आनी आमच्या कुंकळकार भावांक आनी भयणांक. तुमच्या मुखार बस स्टॉप आसा, ताचे फाउंडेशन स्टोन आसलो आज. तशेंच वेलनेस सेंटर, फुटसाल आनी तशेंच आमच्या आख्या कुंकळ्या हॉट मिक्स, मुरिडा, दांदोरा, बिवसा फाउंडेशन स्टोन गायलो जाल्यार मुटलेले म्हणून लागलो. आपल्याच्या बर्थडेक गायला कितले ताचे हॉटपण. इनॉग्रेशन केल्लें जाल्यार बर्थडेक करतले. तांणी म्हणून लागलो आमी आपल्याची बर्थडे जात्री ही सगळी इनॉग्रेशनां हॉस्पिटलाचे. हॉस्पिटल म्हणजे आमच्या कुंकळकारांक एक दीस आमची मिस्टेक जाता. म्हाका म्हणून लागलो ते हॉस्पिटलाची एक फायल आसा, हुस्को आसांक जाय मनशाक काम करतलो जाल्यार. बिश्टेंच उलयलें म्हणून जायना. आतां युरीन काम केलेलें हांवें करून म्हणून जायना. सांगता तुमकां सगळ्यांक, म्हाका रातीच्या 12 फोन केल्लो त्या हॉस्पिटलाच्या फायलीक लागून आमी 3000 हॉस्पिटलाक सुवात गिफ्ट केल्या. कोणाक लागून? आमच्या आमदाराक लागून. आनी आमचे फाउंडेशन आज असले काळ्या कारणाक लागून ना. पयले सौतेर आमच्या कुंकळकारांचे चितले म्हणून ताका हांव काळजान सान देव बरें करूं म्हणटा. Today my father Joki Malemau could not be here, but before I start my speech, I know he's watching. Before I start my speech for my father, I want to ask, Kunkolim, how's the Josh? Come on, Kunkolim, how's the Josh? A very good evening to one and all gathered here. Today, as my brother Yuri celebrates his birthday, on behalf of my father Joki Malemau and the family, I would like to say a big thank you to all the people of Kunkolim and Goa for supporting and helping my brother Yuri. My father, who could not be here today, insisted I say this, that he will always have a special place for his Kunkolkars in his heart, and he thanks you all for your blessings and prayers towards him, his son Yuri and his family. I remember those 10 years when my father lost the elections. There were many people who, despite the hardships and difficulties, stood by my family, and not only in our good times but also in the worst times gave us the courage and hope and got my brother elected. So thank you. Coming back to our birthday boy Yuri, what can I say? Growing up with my siblings Braz, Yuri and Nadia, I always thought it would be Braz who would maybe take up politics after my father, but I think God had his own plans for Yuri. As a child, Yuri always dreamed to be a pilot. I remember when he was very small, whenever he would hear or see a plane in the sky, he would come out running and just look at that plane in the sky till it disappeared somewhere in the clouds. And my mother always wondered what must be going on in that small head of his. He dreamt to be a pilot and he achieved it too. Yuri always adored my father and my father's work. Even though he was young, he took on my father's and family's responsibility at a very early age.
always been there by my father's side, planning or organizing family events, family business, dad's elections, dad's assembly preparations, you name it, and Yuri was always there by my father's side. A commercial pilot by profession, he left the house as a teenager to study in Australia. Even though he was in a foreign country and had all the privileges in life, he always stayed grounded and disciplined, and I think that made half of my father's work easy, who always has had a different approach to everything. And I can definitely say with a lot of pride, he is a different Alemao. I remember that time when those 8 Congress MLAs left the Congress to join the BJP, and Yuri also was given a similar offer. It was so bad that even people were fixing his rate, and I think he was not even aware about it. When I heard this, I rushed to Varka, and I remember sitting down with my brother Yuri and my father and asking Yuri, what is all this happening? He looked at me for 30 long seconds, and I was actually afraid, what is he going to decide? But he told me 3 things. He said, Raisa, firstly, my people, the people of my constituency, are fighters, they are warriors, and they are never going to tolerate or stand for any sort of injustice or oppression. So whatever is the consequence, I will stand by them. Secondly, he promised me that he would stay with the party, even if it meant him being alone. And third and most importantly, he told me that at the end of the day, when he goes back home, he needs to recognize himself. He needs to have a face to show his son Abraham and his daughter Chloe, who he so adorably loves. So Yuri, thank you for being honest. Thank you for making the sacrifice and taking the tough road. And most importantly, for carrying your cross every day with utmost simplicity and exceptional leadership qualities. And remember, the days ahead will always be tough. Your path will always be filled with struggles and challenges. But we will also pray that this same path of yours will also be illuminated with unwavering support, gratitude, renewed purpose, and a lot of prayers. Just like my father, Joke Malemao, it makes me proud to see my brother Yuri stand loyal to his Kunkolkars and the Congress party and work day and night to improve and maintain his constituency, his state, and his father's vision. Even when he fights for Kunkolim for Goa in the assembly as a leader of opposition, he does so like a true Kunkolkar. Last but not least, I would like to attribute Yuri's success to this beautiful, kind-hearted yet women made of steel, the iron women in Yuri's life, his mother Debbie, who instilled in him utmost discipline, dignity and class, his wife Melissa, who acts like his shield 24/7, helping him be a better version of himself, his mother-in-law Jeanette Dias for keeping him grounded and binded in God's ways, and his daughter Chloe, who is the apple of his eye, his reason to be a better human being. So once again, Yuri, wish you a very happy birthday and God bless you forever. पुलिसांचेर माचयेर आसलेले सगळे लिडर्स आनी आमचो बर्थडे बॉय युरी, तांकां गुड इवनिंग. पयले फावट आयज म्हाका दिसता हो 2nd बर्थडे म्हाज्या तरी लायफान खंयच्या पॉलिटिशनाचो MLAचो. एल्टनाचो बर्थडे ते दीस जालो आनी आयज युरीचो बर्थडे. आनी जशें टिमले सरान उदळ म्हटलें की एक गुड ह्युमन बींग, एक बरो मनीस, जे आमी जेन्ना आतां बिकॉज ऑफ अलायन्स आमी जेन्ना उलयता आनी वांगडा उलोवन गोंयचे कितें तरी बरें करचें, गोंयांक बरी एक दिशा दिवची म्हणून जेन्ना आमी विचार करता, तेन्ना जे आमचे डिस्कशन जाता, जे फ्रुटफूल डिस्कशन जाता आनी ज्या रितीन युरी हें डिस्कशन आमच्या वांगडा करता, ते आमी तरी एक्सपेक्ट करूंक नासले की एक लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी एक पॉलिटिकल फॅमिलींतल्यान येयल्लो एक भुरगो ह्या रितीन इतलो ग्रावंडेड आसतलो, डावन टू अर्थ आसतलो, इतलो हंबल आसतलो म्हणून. सो आमकांय बरें दिसता की असो एक लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा. सदांच आमचो आमदार विरेश बोरकर जो असेंब्लीन जेन्ना झगडटा तेन्ना
जेन्ना जेन्ना तेका सपोर्ट जाय पडटा तेन्ना युरी हो तेका सपोर्ट करपाक आसता. लास्ट टायम सुद्दां तुमी पळयलें जेन्ना विरेशान एक गोंयच्या बद्दल एक महत्वाचो मुद्दो जेन्ना पोगो बिला रेजोल्युशनाचेर जेन्ना विरेशाक उलोवपाक दिवंक ना तेन्ना युरी कसो तेका सपोर्ट करपाक बेलान गेलो आनी तेका लागून आमी सगळे तेका खूब थँकफूल आसा. कित्याक आमचो आमदार एकटोच असेंब्लीन आसा आनी जेन्ना तेका लिडर ऑफ ऑपोजिशनाचो सपोर्ट मेळटा ह्या बीजेपीच्या अगेन्स्ट तेन्ना आमकां एक उर्बा येता, आमचो जो उजो आसा तो आनी वाडटा. हे जे काम लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी जे असेंब्लीन करता जेन्ना आमी तेजें भाशण आयकता कित्याक ते लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसल्या कारणान तेका खूब टायम उलोवपाक मेळटा तेन्ना तो ते विशय जे मांडटा जे गोंयचे विशय आसता संपूर्ण गोंयचे आसता फक्त कुंकळचेच विशय नासता. सो युरी जे काम करता असेंब्लीन जे गोंयचे मुद्दे मांडटा ते अशेंच तेणी मांडीत रावचे आनी जे आतां तिची एक संकल्पना जी आसा न्यू एनर्जी नवी उर्जा ही फुडें वयची आनी देवान तेका शक्ती दिवची. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स जो सहकार्य ह्या नवे उर्जेन आमी करपाक जाय, गोंय बीजेपी मुक्त करपाक जाय तेका आमी दितले हे प्रॉमिस आमी तेका करता. देव बरें करूं. थँक्यू. मोठ्या संख्येन जे लोक आज हांगा सेलिब्रेशन करपाक आयल्या त्या एक गोंयचो असो फुडारी, गोंयचो असो एक लिडर जो सगळ्या गोंयकाराचो आवाज, जो ओपोजिशनाचो आवाज आसा तो असेंब्लीन गाजयता, अशा एका लिडराचे सेलिब्रेशन करपाक आमी आज सगळे हांगा हाजीर जाल्यात. माचयेर बशिल्ले सगळे मानेस ऑल इंडिया, कित्याक सदांच जेन्ना आमचे पक्षाचे प्रोग्राम असतात किंवा कसलो फंक्शन असता तेन्ना अध्यक्षाच्या नात्यान म्हाका लास्ट उलोवचें पडटा. CLP लिडर म्हणून तो म्हज्या पयलीं उलयता आनी तो केन्नाच म्हाका उलोवपाक कांय दवरना. आपूण 1.5 वर उलयता आनी मागीर म्हाका 15 मिनटांन सोंपोवचें पडटा. सो आज संदी मेळ्ळी की तेज्या पयलीं आनी बाकीचे पक्षाचे बरें आहा पूण म्हाका दिसता नांवान आमी चड भर दिवपाक जाय. म्हाका दिसता मनोजान उलयलो, फुडले फुडारी हांगा उलयतले. पूण युरी आलेमांवचेर हांवें सांगलें तशें की उलोवपाक म्हाका खूब टायम लागतलो पूण थोडक्यान, कित्याक उलोवपी खूब आहा. हिस्ट्रीन, पॉलिटिकल हिस्ट्रीन आमी जे पावसाचें अधिवेशन जालें त्या अधिवेशनान पळयलें की अभ्यास करून एक ओपोजिशन लिडर, विरोधी पक्ष फुडारी डिमांडाच्या वेळार प्रत्येक सब्जेक्टाचेर वरांची वरां तो उलयलो. म्हाका दिसता जसो टायम वता जेन्ना तो नवीन आमचे आमदार बाब काल्लूस गेले आनी तांणी उल्लेख केलो की जेन्ना डिफेक्शन चलतालें आनी 3 आमदार जे आमचे आज 3 आमदार आसा, बाब एल्टन, बाब काल्लूस आनी आयचो बर्थडे बॉय बाब युरी आलेमांव, म्हाका दिसता हे ज्या लोकांनी तांकां निवडून हाडले, ज्या लोकांनी तांकां मतां मारली, म्हाका दिसता हांचो विश्वास तांणी राखून दवरलो. आनी गेल्ली 3 वर्सां म्हाका दिसता आमी तिगांनी ते 3 आनी हांव एक 4 जाणांनी आमी क्लोजली काम केलां. युरी आलेमांव एक असो लिडर जो सदांच एक पॉझिटिव्ह थिंकिंग घेवन येता आनी आमच्या दोगां भितर जर आमी पळयत जाल्यार तो सदांच काम आसता. हांव इल्लो मातसो तेजेर एकदां गरम जाता, रेस जाता, पूण तो सगळें आयकून घेता आनी मागीर थंडपणान तो सांगता बाबा अशें आमी मुखार या. सो म्हाका दिसता एक स्कूटर, एक मोटरसायकल जर तर सारकी चलतली जाल्यार दोनूय टायर सारखे आसपाक जाय, जाल्यारूच ती मोटरसायकल सारकी अलायनमेंटान चलता. आनी ते म्हाका दिसता ह्या नव्या उर्जेन जे काँग्रेस पक्षान यंग लिडरशीप जी दिल्या तातूंतलो बाब युरी आलेमांव हो एक गोंयचो आवाज, एक गोंयकाराचे जे प्रश्न आसा, जे आज तांचे त्रास आसा, हे आमी असेंब्लीन पळयलें की तो सत्ताधारी पक्षाक ही पुशीस टू द वॉल. एक्टिव्ह आसता हाचेर सोशल मिडियाचेर, प्रेस कॉन्फरन्स जाली किंवा आनी कोणें कितें जर तर स्टेटमेंट दिलो जाल्यार ताका टेन्शन जाता आनी ते इमिजिएटली शी रिस्पॉन्ड्स की कितें चल्लां, सारक्या आपूण मदीं येवपाक जाय, आपूण उलोवपाक जाय. शी इज कन्सर्न फॉर द गोवा, शी इज कन्सर्न फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा. आनी म्हाका दिसता अशी फॅमिली जातून बायल एका सायडीन आपल्या घोवाक
सांबाळटा, कित्याक तो आज विरोधी पक्ष फुडारी गोंयच्या जनतेचो आवाज हो ठाणपणे तो आज असेंब्लीत मांडटा. सो म्हाका दिसता अशी फॅमिली जातून ताचो बापूय जाका आमी एक काँग्रेसीचो स्टॉन्च काँग्रेसमॅन जो आदलो मंत्री आशिल्लो, आज ते काही कारणाक लागून तांच्या हेल्थाक लागून आज आमच्या मदीं ना. ते खंय तरी म्हाका दिसता दुसऱ्या राज्यान गेल्या, पूण म्हाका दिसता तांचो आशिर्वाद तांचो मोग हो सदांच ताजे बरोबर आसतलो. हांव चड वेळ घेना कित्याक आनीकूय उलोवपी आसात ऑनेस्टली आनी लोकांचो आवाज घेवन आज मुखार देविल्लो आसा. आज कुंकळ्ळेचे सगळे ताजे बरे मागपी, ताजे वोटर, ताजे कार्यकर्ते आज हांगा जमल्यात. म्हज्या तुमच्या सगळ्यांकडे एक रिक्वेस्ट आसा. फुडल्या 13 म्हयन्या भितर असेंब्लीचें इलेक्शन जावपाचें आहा. आज हांगा माचयेर आमी पळयतात की पुराय गोंय पेडणे ते काणकोण फुल काँग्रेस फॅमिली आज हांगा माचयेर बसल्यात, त्या भायर हांगाय आयिल्ले आसात. आज युरी आलेमावाची गोंयाक गरज आसा. एज अ विरोधी पक्ष फुडारी ताका फाल्यां पेडण्यां वचचो पडटलो, मांद्र्यां वचचो पडटलो, बिचोले वचचो पडटलो, ताका काणकोण वचचो पडटलो. सो कुंकळ्ळेच्या जनतेन म्हाका दिसता कुंकळ्ळेचो किल्लो सांबाळपाची आज टायम आयिल्लो आसा. कित्याक जर तर 2027 जर तर ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकाराक जर तर आमी हरयतले जाल्यार आज एक विरोधी पक्ष फुडाऱ्याच्या नात्यान ताजी आज गोंयांक गरज आसा. परत एकदा गोवा काँग्रेस फॅमिली, गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे एंटायर पदाधिकारी आणि समेस्त गोंयकाराच्या वतीन, हजाराच्या गोंयकाराच्या वतीन जे आज हांगा आयल्यात, परत एकदा बाब युरी आलेमाव गोंय राज्याचो विरोधी पक्ष फुडाऱ्याक बर्थडेच्यो हुनुनीक परबी. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा. डिस्ट्रॉय करपाचे हे सगळें काम सद्याक बीजेपीचो सरकार खूप फास्ट स्पिडीन करता आणि हातूंतल्यान गोंय सांबाळपाक एक नेतृत्व जाय. ते नेतृत्व आयज गोंयचे लोक युरी बाबा कडल्यान अपेक्षीत धरता. युरी बाबान जें कितें अचीव केलां, जावं कितें करता, तेजेर सॅटिस्फाय न जावन तेजे कडल्यान ज्यो लोकांच्यो अपेक्षा आसात, हांव फक्त कुंकळ्ळेच्या मतदारसंघाच्या कामाची उलयना, प्रामुख्यान वेगळे वेगळे इश्यूचेर गोंयच्या लोकांचे तेजे कडल्यान खुबश्यो अपेक्षा आसात. हांव अपेक्षा धरता की युरी आलेमाव आनीक अपेक्षा लोकांच्यो पूर्ती करपाक तो आनीक नेट्यान काम करून आनी एग्रेसीव जातलो आनी एग्रेसीव जावन गोंय सांबाळून एक सरकारा भितर परिवर्तन हाडटलो जाल्यार लोकांचो विश्वास आमी जिखपाक जाय आनी लोकां भितर आनीक कॉन्फिडन्स क्रिएट करपाक जाय. एक वेगळी तरेची युनिटी सगळ्यांनी दाखयल्ली आसा. म्हाका अपेक्षा धरता की 2027 मेरेन सगळे एकठांय उरतले अशी अपेक्षा धरया. कारण गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हो थोडो तसो बुदवून आनी तो सगळे तरेन फूट घालत असतात. सगळ्या जातीच्या संघटने भितर, समाजा भितर फूट घालीत असता आनी ताका ओपोजिशना भितर फूट घालपाचे प्रयत्न तो नक्कीच करतलो. बाब युरीक एक बरो पॉलिटिशियन म्हणून लोकमतान रिकॉग्नायज करून अवॉर्डूय दिल्लो आसा. आनीक हातून ताणें आनी जी आयज सगळे इतली गर्दी जाल्ली आसा तेजे सपोर्टर सगळे हांगा एकठांय येवन ताका जो सपोर्ट दाखयतात तो सपोर्टाचेर युरी बाबान एक परत आनीक उभारी घेवन आनी मुखार वचपाची ताका हातूंतल्यान शक्ती घेवन वचपाक शकता आनी तेजे कडेन सगळे तरेच्यो कॅपेसिटी आसा. डिफेक्शनाचेर सगळे उलयले आसात. तेजे भयणीन तर आयज ताका डायरेक्ट व्हडली सर्टिफिकेट दिली आसा. हाचे वयर आनी कोण उलोवपाक शकना, कारण घरांत कितें भितर घडटा आनी तो भयण आनी तेंचे भितर एक वाचाबात जाली ती म्हाकाय खबर नाशिल्ली. तिचो उल्लेख करून त्या डिफेक्शनाचेर जे कितें चर्चा जाताली म्हणजे युरी आलेमावाक टॅग ना, म्हणजे प्रायस टॅग ना हाची सर्टिफिकेट ताणें ऑलरेडी दिल्ली आसा. युरी आलेमावान थोडी प्रायवेट बिल्स हाडून लोकांचे लक्ष केंद्रीत केल्ले आसा. ते खास करून वुमन डिस्क्रिमिनेशन, रिझर्वेशन, पर्सन विथ डिसेबिलिटी हांचे आनी खास करून जे विधवांक जेचेर एक वेगळे डिस्क्रिमिनेशन जाता गोंयांत, खास करून आमच्या हिंदू फॅमिली भितर, तितून भितर ते इतली तेणें लक्ष घेवन विधानसभेक तो इतलो बरो तरेन इशू मानलेलो आसा. हांव अपेक्षा करता युरी बाब 2027 मेरेन
एक गोंयांक वेगळी लीड दिवन सगळ्यांक एकठांय हाडून आमकां एक नवो सरकार 2027 नंतर दितलो. परत एकदा हांव म्हाजे वतीन बाब युरी आलेमावाक बर्थडे विश दिता आनी सगळ्या जे आयज लिडर आमचे स्टेजीर बसलेले आसात, आयज सगळे तेजे सपोर्टर हांगा आयिल्ले आसात. हो सपोर्ट ताका दिवचो आनी युरी आलेमावाक तुमी कुंकळच्यान फ्री करचो, ज्या कारणान युरी बाकीच्या 39 मतदारसंघांत लक्ष दिवन काँग्रेस पक्षाचे काम आनी मुखार नेटान व्हरून 2027 नंतर एक काँग्रेस लेड गव्हर्नमेंट गोंयांक दितलो अशी अपेक्षा धरता आनी युरीचे देव बरें करूं. Lorna is not only the new energy, she's the सारखे everlasting energy. So आता ही एनर्जी लॉर्ना जी दाखयतली त्या एनर्जीच्या पयलीं आमी चड व्हांवप हे म्हाका दिसता सपना. हांव शॉर्टकट करता. शॉर्टकट अशी की राजकारण्याचो बर्थडे म्हणजे ते एक पब्लीक ओकेजन जाता. तातले तातूंत एक यंगस्ट ऑपोजिशन लिडर, कुंकळचो आमदार जो कुंकळकारा खातीर झगडटा, जो कुंकळकारांची वॉरियर क्लास म्हणून जी आहा ताजो एक प्रतिनिधी कसो झगडटा. सो अशा मनशाचो बर्थडे जेन्ना जाता तेन्ना तो एक पब्लीक ओकेजन जाताच. पूण पब्लीक ओकेजन तुमच्या खातीर म्हज्या खातीर तशे भशेन पळोवंक गेले जाल्यार हें एक प्रायवेट ओकेजन. 2015 म्हणल्यार 10 वर्सां पयलीं युरीचें लग्न जालें, काजार जालें. काजाराक साऊथ हांवें केल्ली आनी म्हाका खूब बरें दिसता की साऊथीक जेन्ना मनीस एक फुलयता, व्हडल्यो व्हडल्यो खबऱ्यो सांगता, ताजो रिजल्ट 10 वर्सांनी जेन्ना दिश्टी पडटा की एक मनीस त्याच्या खातीर तूं बरें इच्छिता तो त्या हुद्द्यार पावला, त्या पोजिशनाचेर पावला. आनी त्या पोजिशनाचेर पावतना म्हाका याद जाता जोकी म्हणटा म्हजो खूब लागींचो मित्र. आनी साऊथ करतना हांवें तो एक अशें म्हणलें की आयच्यान जोकीन राजकारणान रिटायर जावचो म्हणून. जोकी म्हाका गाळी मारपाक लागलो. जोकीच्यो गाळी सारक्यो पावरफूल, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो. पेजाच गाळयो सारक्यो. हे आनी कितें काय म्हाका कसली साऊथ करता तूं म्हाका फकत कोणाचेर करता नाल्यार कोणाचेर चडटा भाशणान. हे साऊथ करता तरी म्हाका आपल्याक सोडपाचो. अरे म्हणलें तुजे साऊथीक बरें तें फुडें आनी तुका एक बरो रिस्पॉन्सिबल हेर मेळ्ळा. आतां रायजा उलयता त्या भशेन पळयल्यार रायजाचें नांव घेवंक जाय आशिल्लें. रायजा ताचे सारकें काळजाचो कुडको. आनी फुडें वचून जोकी एकदां कितें तरी चिंत्तालो, रायजान स्ट्रायक केल्लो आनी आतां अमित पाटकरान सांगला की रायजा कॅटलिस्ट म्हणून. हांव इतल्या वर्सां विसरलेलो की हें कॅटलिस्ट म्हणून. आतां कॅटलिस्ट सारकें धरचें पडलें कित्याक खूब हे नवे एनर्जीक कॅटलिस्ट जाय पडटलें. आनी एक रिएक्शन जर सक्सेसफूल जातलें जाल्यार कॅटलिस्टाची चड गरज. आज युरीचें बरें कितें, खूब सगळ्यांनी ताची प्रशंसा केली की तो लोकांचें आयकता, लोकां खातीर उलयता आनी एक स्टँड घेता जो लोकांक जाय तो. आनी असोच एक दिवाळीचे पूर्व संध्येक आमी एक श्री कृष्ण विजयोत्सव म्हणून करतात फातोर्डा. थंय युरीन एक भाशण दिलें आनी भाशणांत ताणें अशें म्हणलें की गोंयकार फर्स्ट, गोवा फर्स्ट, पार्टी नेक्स्ट. पयलीं म्हणटा ते गोंयकारांचो आनी गोंयच्या लोकांचे जांचे आमी प्रतिनिधी तांचे आमी पयलीं विचार करपाची गरज आहा आनी तांचो विचार सगळ्यान वयर धरूंक जाय आमी. हें जर आमी चिंतपाक लागले जाल्यार गोंयांत एक गोंयकारवादी सरकार येवपाक कुस्तार जावचें ना. चड जावपाक शकता आनी हें जावपाक शकता हें आमी 2024च्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक पळयलां. तितलो एफर्ट व्हडलो घालूंक नाशिल्लो. म्हाका दिसना की लिडरांनी तितलो एफर्ट घालो म्हणून. पूण एक जालें हाजे खातीरूच लोकांनी आमकां रिवॉर्ड दिलें आनी रिवॉर्ड अशें मेळटा हें आमकां दिश्टी पडटा. आनी ताजे खातीर एक आयकुपी लिडर म्हणून आनी आयकून लोकांक जाय ते करपी लिडर म्हणून म्हाका दिसता लोकांची एक मेसेज आसा. सादी मेसेज ती मेसेज अशी की एकवट जावपाक जाय. एकवट जर जालो इन युनिटी लायज स्ट्रेंथ आनी इन दॅट स्ट्रेंथ यू कॅन रीच युअर
डेस्टिनेशन म्हणटा तो 2027 बीजेपीक वडोवन एक सरकार गोंयकारवादी शक्तीचो सरकार येवंक जाय, जो गोवा फर्स्ट म्हणटा असो सरकार येवपाक जाय. हे येवपाक शक्यता आसा आनी गोंयकारांची एकूच मेसेज आहा की तुम्ही एक जायात. आता इतले जर गोंयकार सांगतात आनी ते आमी कशेंच आयकून घेवपाक तयार ना, वा आमी त्या दोळ्याक आमी पट्टी लायतात, कानान इयर प्लग घालतात, जाल्यार आमी ह्या राजकारणात आनी पब्लीक लायफान आसपाक फिट ना. हे म्हाका दिसता युरिकूय खबर आहा, सगळ्यांक खबर आसा. पयर बिहाराक रिजल्ट आयिल्ले, बिहाराच्या रिजल्टान कितें दिवाळे जालें तें सगळ्यांक तुमकां खबर आहा. आनी आमी चिंतताले की बिहारी लोक म्हणटा ते क्रांतिकारी लोक, हांगा आमी कुंकळकार क्रांतिकारी म्हणटात. बिहारान संपूर्ण क्रांती जाली. बिहारान सगळ्यान व्हडले जे पॉलिटिकल विचारून राम मनोहर लोहिया म्हणटा तो बिहारी. सो क्रांती म्हणटा ती बिहारान जाता आनी लोक राविल्ले की कितें तरी जातलें काय म्हणून. पूण जें कितें जालें, ती कितें वोट चोरी जाली काय ते 10,000 रुपया दिवन लोकांनी वोट मारलो, कितें तें कोणाक खबर. काय ते बिगिनींग सुरवात जाली SIR म्हणटा तातूंतल्यान. ते जालें तें अशें की ताजेर एक क्लियर कट इंडिकेशन सगळ्यांक जाता की इलेक्शन जिखप आनी लोकशाही जिती दवरप आमच्या देशान ही एक चॅलेंज जाल्ली आहा. तुम्ही एक तकलेन दवरात, SIR म्हणटा तें जें आज चालू आहा, हाजे पयलीं अशें आशिल्लें की सरकारी ऑफिसर तुका मतदान करपाक तुका रायट दितालो. तुजो रायट आशिल्लो तो मतदान करप म्हणटा तुजो रायट. सरकारी ऑफिसर ते फॅसिलिटेट करतालो. आता हे चेंज जाल्लें आहा. हे SIRान कितें जालां की तुवें प्रूव करपाक जाय की वेदर यू आर फिट टू हॅव दॅट रायट. म्हळ्यार मत तुका दिवपाक पसून तुवें झगडूंक जाय. सादें न्ही हे वस्त. एक तकलेन दवरात, ते पयलीं जी मतां तांकां पडची ना ती मतां ते कॅन्सल करतात. आनी आज आमी सारके चतूर रावपाची गरज आहा. अलर्ट रावंक जाय, कित्याक आज कॅन्सलेशन म्हणटी प्रोसेस सुरवात जाल्लो आहा. ते BLA घाले म्हणून जायना. BLA एक्टिव्ह आसपाक जाय. इलेक्शनाचो पयलो प्रोसेस सुरवात जाल्लो आहा आनी मतां ते कॅन्सल करतले. जी मतां तांकां पडची ना ती मतां ते कॅन्सल करतले. BLO म्हणटा ते तांचेच लोक आहात ते. सो हो सगळो प्रोसेस सुरवात जाला. हांव तुका ओगीच भिरांत हाडूंक सोदना युरीचे बर्थडे, पूण एक चान्स जेन्ना तुमचे कडेन उलोवंक मेळटा ते एक सांगूंक की बाबा दिस इज वॉट स्टेअर्स अस इन द फेस. ही परिस्थिती, ही चॅलेंज आमकां फुडें फेस करची पडटली. आनी ही चॅलेंज फेस करपाक एकवट आसप गरजेचो. एकवट आसल्यार मातशें कुस्तार आशिल्ली वस्त इजी जाता, सोपी जाता. आनी हे सोंपेपण हाडपा खातीर लिडरशिपाक फक्त एज ही गरजेची न्ही. जर कमिटमेंट आसा, जर क्लॅरिटी आहा, क्लियर कट क्लॅरिटी आसूंक जाय, कमिटमेंट आसूंक जाय आनी कंपॅशन आसूंक जाय की गोंयकारांक जर एक कितें दिसता तें समजूंक शकूंक जाय. हें जर करूंक शकता जाल्यार खूब मनीस फुडें पावूंक शकता आनी ताजे बरोबर गांवांक, आपल्या पक्षाक आनी प्रदेशाक फुडें व्हरूंक शकता. ही केपेबिलिटी ताज्या हातान आसा, ही दाखोवन दिल्ली आहा. आनी आज म्हाका दिसता जोकी खूब खुशाल आसतलो. खुशाल इतल्या खातीर कित्याक तो सदांच आपली प्रेस्टीज राखपाक, फॅमिलीची प्रेस्टीज सारकी उरूंक जाय हें ताजें सदांच कन्सर्न आसतालो. आनी युरी म्हणटा तो सारको म्हळ्यार डिसिप्लीन. जोकीक कसलेंच डिसिप्लीन नाशिल्लें. युरीक डिसिप्लीन आहा. तो कांय शिवराक पार्टी, तो शिवराक पार्टी डिसिप्लीन आशिल्लो मनीस, यंग एजीचेर हुद्द्यार पावला आनी कंपॅशन आसा आनी मनशांक जें कितें दिसता तें समजूंक शकता. हें अशें आसप हें म्हाका दिसता एक व्हडलें एक लक कुंकळेक की असो तुमकां लोकप्रतिनिधी मेळ्ळा. तुमी आतां एक तकलेन धरूंक जाय की ही न्यू एनर्जी म्हणटा ती, ही न्यू एनर्जी म्हणटा ती कितें. युनिटी कॅन ओन्ली बी द न्यू एनर्जी, नथिंग एल्स. एवरीथिंग एल्स इज देयर विथ युरी फॉर अ लॉंग टायम. युरी शिवराक काल जावंक ना, युरी शिवराक पयलींच्यान आहा. युरी ओपोजिशन लिडर काल जावंक ना, 3 वर्सां पयलीं जाल्लो आहा. पूण नवे फक्त एक आसा, नविदाद. आमी कोंकणीन नविदाद म्हणटात. नविदाद एकूच आहा की एकवट कितें जाता असो दिसता. आनी हाका एल्टरान म्हणलें की खूब जाणांच्या पोटान दुखलें म्हणून, पूण 98%क आवडलें म्हणून. हें म्हाका एल्टराची गणितूच कळना. एज व्हडलो बिझनेसमॅन खूब जाण दुखलें कशें. 98%क जर आवडलें जाल्यार 2% गेलो त्या लायक, म्हणजे 2%क जिंकता. हा सगळे
दिसान हॅपी जावंक शकना. बायल आनी घोव भितर जेन्ना डिस्कशन करता आनी झगडटा बायल भितर सगळीच एन्टायरली हॅपी जातली जावंक शकना. ती कितें तरी उरताच, ते उरूनी उरता ते उरता, कितें जाता ते घेवन फुडें वचप आनी फुडें वचप गरजेचें आनी फुडें वचप एक टार्गेट दवरून वचप हें गरजेचें. आनी हें युरी करपाक नवे एनर्जीचो कॅटलिस्ट जातलो आनी ताजे जावपाक आमी ताजे बरोबर सदांच आसतले हें हांव उतर दितां. म्हाका म्हणचे 4 लग्न आहा आनी नॉर्थ गोवान आहा. तुमी म्हापशेचे फुलाची परिस्थिती जाणा तुमी, पावप खूब कुस्तार जाता. लग्न जाता ते लोक हे जिल्हा इलेक्शनाक गरजेचे आमकां, सो थंय वचप हें म्हाका गरजेचें जाता म्हणून हांव मातसो वतां. पूण आय विश हिम ऑल द व्हेरी बेस्ट, हॅपीनेस, हेल्थ अँड सक्सेस ऑलवेज. थँक्यू व्हेरी मच. बाब युरीचे उलोवच्या पयलीं कुंकळकारांचेर उलयता, कित्याक हांवूय तुमगे शेजारी. आनीक कुंकळकार हो असले मतदारसंघ जे लँड ऑफ फ्रिडम फायटर्स, आनी म्हाका दिसता कुंकळ्या हिस्ट्री आहा ती आखी गोंयान आहा. आनी जेन्ना कोणी कुंकळीचो आमदार जावपाक चिंतता ताणें म्हाका दिसता कुंकळ्या बद्दल भरपूर जाण जावपाचें. आनी बाब युरीक ही खबर आसा. म्हाका भाव भयणी हांव जायत पाट म्हणटा म्हगे केप्यां मतदारसंघ उणी बुदवंत आहाय म्हणटगेले जेन्ना मिटींग जाता तेन्ना इतली बुदवंत आनी इतली तकली दिसताय की तांकां लायनीर सांबाळपाक भरपूर कठीण. आनी बाब युरी म्हाका दिसता सगळ्यांक घेवन मुखार वयता. पर्सनल हांव तेजो आमदार जालो, कलीग जालो, बट पर्सनली फ्रेंड लास्ट 3.5 वर्सां जायते पाट म्हणटाय अरे दोगांयनी घोव बायलां भशेन भोंवताय काय म्हूण. आनी आसताय आमी सगळे कडेन वयता थिंगा आसताय. आनीक लोकांक दिसतालें जेन्ना 8 जाण गेले आमी कडेन दोगांयनी वयतो काय म्हूण. बट आमी हांव रावलो तसोच बागयुरी लोकांच्या विश्वासाक रावलो. आनीक थोडी तत्वां तेज्या बापायन, तेज्या आवयन, तेज्या फॅमिलीन शिकयली ती ताणें दवरली. आनीक आज म्हाका दिसता जेन्ना तो वाडदीस संभ्रमता गेल्या त्या विकाक मुजय जालो तो म्हज्या 10 वर्सां ल्हान. आनी म्हाका बर्थडे करपाक तेचा सांगपाक विसरलो. म्हाका बर्थडे करपाक पळय कितें गो जायत जाण म्हणटाय अरे तुका 50 जालें काय म्हूण 60 जालें दिसताय म्हणटाय. सो म्हाका 50 जालें म्हूण सांगून बर्थडे करपाक पडलो. म्हाका 50 हांव म्हूण 60 जाल्लें म्हूण. आनीक बाब युरीक म्हाका सदां 10 वर्सां ल्हान म्हज्या 40. आनी खरेंच बाब युरी बरा काम करता असो उमेद जाता एज अ लिडर ऑफ ऑपोजिशन, एज अ कलीग. खरें जायते जेन्ना एसेल्मीक परस येताय जायते वाट जायते मार्गदर्शन तो आमकां दिता. आनी खरेंच आज गोंया ही गरज आहा. आनीक हांव म्हाका दिसता ताका शाबासकी दिता बाब युरीक, तशेंच बाब विजयाक, बाब मनोजाक. आमी हो एकवट आमदार जालेच हे जावं आमगेले बाब अमित तुया प्रेसिडेंट आहा, आमचे सेंट्रल लिडर्स आहाय बाब गिरीश आहा, बाब ठाकरेजी आहा. आमकां एक गो हेड दिलें की तो अलायन्स जावन गोंयच पासत झगडपाक. आनी इतली इजी न्हू. आम तरी ओके मेन प्रिंसिपल पार्टी म्हणून आमी मुखार आसताय. बाब विजय ओके राजकारणां, बाब मनोजाकूय भरपूर त्रास जाले सगळ्यांक सांगपाक सांबाळपाक. बट लास्ट एंड ऑफ द डे वी हॅव कम टुगेदर फॉर द बेटरमेंट ऑफ गोवा. आनी म्हाका दिसता हें आज गोंयकारांक गरज. गोंया जेन्ना आमी फातोड्डा नरकासुराक हात उबात केले जाय जाणां पोटांत दुखले, जाय जाणांनी तेजेर कमेंटूय मारले. बट 98% गोंयकार म्हाका दिसता खुशाल जाले. 2% हांव कोण ते उलयते. बट 98% गोवन्स वर हॅपी बिकॉज वी हॅव कम टुगेदर नॉट फॉर अस पर्सनल और सेल्फिश गेन्स, बट वी हॅव कम टुगेदर फॉर गोवन्स आनी गोंयकारां पासत. सो हांव राजकारण चल उलयना, फकत मागता बाब युरीक तुका आज लिडर ऑफ ऑपोजिशन आहा जालना हाल्या आमगेलो सरकार जातलो तुवें व्हडलें पद घेवचें. आमकां गोंयांक बरे लिडर जाय आनीक बरे लिडर जाय की गोंयच पासत झगडपाचें, गोंयच पासत मुखार वचपाचें. आनी हीच अपेक्षा दवरता कुंकळकारांक. म्हाकाय कुंकळकारांक भरपूर मोग जेन्ना आमगे धंदो स्टार्ट ही सायडीन बिल्डींग दिसते पळय तेन्ना मुगेली. आतां तो म्हणटा जायत पडे कुंकळ सगळी बिल्डींग काडली मरे म्हण तुवें. आनी हांव सांगता तुज्या इतलोच हांवूय कुंकळकार वळखता. कुंकळकार एक पाट कोणाकूय मानले जाल्यार खरें ते मानताय. आनी होच मोग सदां तुमी युरी बरोबर दवरतले आनी ताजे बरोबर रावतो म्हूण सजमता. आनी आनीक पाटी तुमकां सगळ्यांक काळजां मनोसान देव बरें कर म्हणटा.
ती बरें करून एल्टन अशें तुमी सांगलें की युरीक मोठे व्हडलें पद आसा ते नंबर 1 चे पद अशी सगळ्यांची इच्छा आसा. आमच्या मजगती आजीचे आमदार गिरीश बोरकर पावयले आसात, तांकां मोठ्यान ताळे मारून वरवीवरीत येवकार दिवया. ती ताळे ह्या वेळार 2 शब्द सांगचे, मोठ्यान ताळे मारून तांकां आमी वरवीवरीत येवकार दिवया. म्हाका दिसता बाब अमित पाटकरान आनी आमचो सर प्रभाकर तिमलेन खुबशें सांगलां रिगार्डिंग आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन. म्हाका फर्स्ट म्हणटा तो हांव सर प्रभाकर तिमलेक देव बरें करूंक सोदता, कित्याक ताणें म्हाका आपयलो आपणागेर आनी म्हणपा लागलो आपूण अशा एक यंग लिडराचे बद्दल तुका कितें सांगपाक सोदता, तुका म्हायती ना. आनी ताची सगळी म्हाका हिस्ट्री सांगली, बरेपण सांगलें आनी अशें करून आमचे भितर एक क्लोजनेस हाडलें. थँक्यू सर तिमले सर. ताणी सगळे ताजी बरी गुण आसा ते कवर केले. हांव फक्त थोडक्यान सांगता. आमी हांगा ज्या जाग्यार हांगा आयज असेंबल जाल्ले आसा, आयिल्ले आसा, इलेक्शनाच्या टायमार, लोकसभाचे इलेक्शन टायमार बाब युरी आलेमावन आपणाचे स्ट्रॅटेजीक क्वॉलिटीज पळय आसा, पॉलिटिक्सांचे आसा, ते ताणें आमकां दाखोवन दिले. आनी ते म्हळ्यार रातचे 12 आमी ह्या बस स्टँडार सेम पिलरा सकल मेळटाले. हांव नको बाब युरी याद आसा जाल्यार बाब युरी आसतालो, आमचो बाब एल्टन आसतालो आनी आमची टीम, ल्हानशी टीम आसताली. ह्या बस स्टँडार आमी रातचे 12 मेवताले आनी नेक्स्ट डेज प्लॅनिंग आमी डिसायड करताले. आनी तो पळय सांगतालो बारीक करून, सारखे मायन्यूट प्लॅनिंग. तर थंय आमी खुबशे शिकले आशिल्ले, ते सारखे भायर आयिल्ले आसा एज अ लिडर ऑफ ऑपोजिशन. आनी म्हाका दिसता हाचे फुडें ताची जर्नी हॅज बिगन. खुबशे अचीव करपाचो आसा तो. आय विश युरी ऑल द व्हेरी बेस्ट, गुड हेल्थ, वेल्थ, हॅपीनेस, पीस, जॉय आनी ताचे फॅमिलीकूय खुबशे ब्लेसिंग्स. आनी हांव काबार करच्या पयलीं सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी कुंकळच्या लोकांनी असलो एक MLA जिखोवन काडलो जो असेंब्लीन गाजयता आनी सगळे ऑपोजिशनाक आपणा बरोबर घेवन फुडें वेता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा. युरी आलेमाव आयज बर्थडेक म्हाका खूब दीस जाले युरीन मेसेज घातलेली की बर्थडे कशे भशेन येवपाक जाय. आनी पॉलिटिकल चडशे लिडरांचे आमी कोण बर्थडेक चडशे वचना. आमी तांकां विश करतले पण बर्थडेक आमी चडशे वचना. 2 दीस फाटीं, थोडे दीस फाटीं एल्टन बाबाचो बर्थडे जालो, त्या दिसा आमी पावले आनी तांकांय विशीस दिले. आनी आयज हो दुसरो व्हडलो पॉलिटिकल जो पार्टीचो कोण लिडर तेंचो बर्थडेक आमी येयल्ले आसा. आनी हेजो कारण इतलो, कित्याक युरी जेन्ना आमी पळयता विधानसभेन हांव एक रेव्होल्युशनरी पक्षाचो फुडारी म्हणून निवडून गेलो. आमचो आवाज सदांच गोंयाचो आनी गोंयकारांचो विशय घेवन प्रत्येक वेळ आमी फुडें गेले. आनी जेन्ना जेन्ना म्हणल्यार आमी डिस्कशन करताले त्या टायमार युरी आलेमाव हो सदांच आमच्या वांगडा फुडें एकटे रावलो. आमचे पॉलिटिकल डिफरन्सीस खूब आसात, पण केन्ना आमी उलोवंक लागले, केन्नाय तांकां सांगले विशय खंयचो आसा नाल्यार तो समजून घेतालो आनी तो विशय आमी कसो मांडपाक जाय हो फुडें व्हरपाक लागून तितून आपणाचोय आयडियाज, आपणाचे जे विजन आसा तेंय सांगतालो. आनी एक जो गोंयकारा प्रतीक मोग हो फुडें व्हरपाक लागून म्हाका दिसता असो एकवट आनी एकचार आसपाची खूब गरज आसा. आमच्यो दुसऱ्यो पॉलिटिकल पार्टी आसत खऱ्यो, पण तेजे विजन म्हटल्यार जेन्ना जेन्ना आमी ताका सांगता, कितलेशे फावटी आमी डिस्कशनाक बसता, हांव ताका दीस सांगता, तो आयकून घेता आनी आयकून घेवन त्या बाबा विरेश तुजेय घालुया विधानसभेन हेवूय मारूया. सो हे कॉर्डिनेशन खूब गरजेचें आसा. आमी फक्त 7 विरोधी आमदार आसा, पण 7 विरोधी आमदार आसून बसून 33 जे आमदार रुलिंगान आसा तांकां घाम काडटा काय ना. आनी आयज हो श्रेय म्हणल्यार विरोधी पक्षान हांवूय एक पहिल्यांदा आमदार, तशेंच चडशे जाण विजय बाब सोडलो नाल्यार 26 जाण पहिल्यांदा आमदार आसा. आनी युरी
फर्स्ट टाइम आमदार जावन तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन जालो आणि ती लिडर ऑफ ऑपोजिशनाचो जो नेतृत्व आसा हे आयज तो बऱ्या पैकी आयज निभयता. तो विचारून घेता. आमचो जेन्ना डिबेट जाले आमी कितलीशी रेजोल्युशन घातली. एक आमचे मोठे रेजोल्युशन जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाचेर आसले तेन्ना हांवें ताका एक्सप्लेन केलें कित्याक लागून गरजेचें आसा, कित्याक लागून जाय. त्या टायमार ताणें सांगलें आमी आसतले तुमच्या वांगडा, हें फुडें व्हरपाची गरज आसा. आनी हें अशें कित्याक लागून कित्याक प्रत्येक गोश्ट जी आसा आमी एकामेका कडेन डिस्कशन करून ती फुडें घातलेली आसा. आनी गोंयाक हेंच जाय, गोंयकारांक हेंच जाय की गोंयकार एकटे रावपाक जाय, आमच्या भितर ती युनिटी आसपाक जाय. त्याच क्षिणाक आमी सांगलें की बाबा आमी वांगडा रावन काम करपाची गरज आसा. आयज आतांच एल्टन उलयतालो, हांव पळयतालो, एल्टनानूय सांगलें की बाबा आमकां खूब वयर सकयल जाता, आमच्याय भितर वयर सकयल आसा, तेंच्याय भितर वयर सकयल आसा, खूब जाता. पूण गोंयान एक क्रांती घडोवपाचो हो वेळ येयल्लो आसा. प्रत्येक वेळ आयज पळयता आमी गोंयकार झुजता, गोंयकार आयज नाका शेवट जाल्लो आसा, गोंयकारांक नाका केल्लें आसा ह्या सरकारान. आनी ह्या सरकाराक समज आमी घरा बसयतले नाल्यार एकजूट जावन फुडली 2027 झूज जे आसा ते झुजपाक जाय. आनी हे झुजतले जाल्यार युरी सारखे नेते आनी बाकीचे आमचे ऑपोजिशन जे आसा ते एकटे येवन आमी हे झुजया. आमी प्रत्येक उलयल्ले आसा की हे समज जायना नाल्यार परत हो सत्तेधारी सरकार जो आसा हो गोंयकारांक काबार करतलो. आनी होच वेळ आसा. हांव सगळ्यां कडेन मागता की आमी एकटे येतले, हांगा वयर सकयल जातले. खूब जाताय आतांय सध्या खूब कितें जाता. पण हे आमी पळोवया नाका. आमी पळोवया एक हे म्हटल्यार एक दिशा दिवया. ती दिशा अशी आसपाक जाय, ती दिशा क्लीन एंड क्लियर आसपाक जाय की आमकां फुडलो 27 सरकार जो आसा ह्या बीजेपीक ओडून हो सरकार हाडपाक जाय काय नाका. तो चड वेळ घेयना. एल्टनान चडशे तुमकां सांगला आसतले. पण युरी बाबा खरेंच तेजे आमी कॅपेबिलिटी पळयल्ली आसा. तेणें खुबशे काम केल्ले आसा. आनी कुंकळ्ळे ज्या मतदारसंघात तुमकां खबर आसतलें की कितले तेणें काम केलां. फुडेंय तेका वचोत म्हणल्यार असोच तुमचो सपोर्ट, असोच तुमचो मोग आसचो. आनी युरी बाबाक म्हणल्यार आयज विधानसभेन आमी पळयता तेजो आवाज हो परत घुसपाक लागून, परत आवाज फुडें वचपाक लागून एक फियरलेसली, ट्रुथफुल्ली, ऑनेस्टली काम करपाक लागून तेका फुडें नेतृत्व दिवचें हेंच तुमचे कडेन मागता. सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा. आनी परत एकदां युरी बाबाक हॅपी बर्थडे आनी तेजे फॅमिलीक सगळ्यांक म्हाज्या विशीस देव बरें करूं. थँक्यू. म्हाका दिसता योगी आलेमांव बाबा परस चड तेजे क्रेडीट वचपाक जाय आनी जेका रिकॉग्नायज जावपाक ती बाय डेबी आलेमांव हें म्हाका हेणी कोणा सांगूना. पूण म्हाका खूब जाणांनी सांगलें की युरीची आवय आनी जी एक डिसिप्लीन आनी एड्युकेशन फिल्डाचेर फोकस करून आपल्या सगळ्या भुरग्यांक एक बरें वळण दिलें. म्हाका दिसता तेजे सगळे हे क्रेडीट युरीचे धरून ताका बापायन एक पॉलिटिकल एक हे पाथ तयार करून दिलो. तो फॉलो करपाक खूब इजी आशिल्लो. पूण हे सगळे मोल्ड जावन एक बरें शिक्षण घेवन आनी तेजे नंतर तेजी डिलिव्हरी दिवप हें म्हाका दिसता डेबी आलेमांवाक कौतुक जावपाक जाय. तेजेका हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. फक्त तेका जन्म दिल्ली म्हणून तेका एक बरें करून मोल्ड दिला आनी तेजे नंतर तेजे घरकान्नी कडेन युरीच्या घरकान्नी कडेन तेका सुपूर्द करून म्हाका दिसता ती तेका बरे वाटेन आनी बरें तेका प्रोटेक्शन जे सपोर्ट जाय तो दिवन मुखार हाडटा. बाब युरी आलेमांव हेणे पयलीं जे पब्लिका भितर तो पावलो तो एट द एज ऑफ 27. सांगे मतदारसंघात जंय युरी आलेमांवाचो जावं आलेमांव फॅमिलीचो कसलोच संबंध ना आनी त्या मतदारसंघाक वचोन जो प्रॉमिनंट हिंदू डॉमिनेटेड मतदारसंघ आनी थंय वचोन काम करून लोकांक जिखप, स्पेशली ओबीसी ट्रायबल ह्या कम्युनिटीक लागीं घेवन काम करप. आनी त्या टायमार 2012ची इलेक्शन हे एंटी काँग्रेस वेव तेन्ना त्या टायमार आशिल्ली. आमचे वेगळ्यो वेगळ्यो ज्यो चुको जाल्ल्यो त्या आनी त्या इलेक्शनाक जेमतेम 500 काय 600 मतांनी कितें तरी 400 मतांनी तो त्या इलेक्शनाक हरलेलो. फक्त 400 मतांनी सांगे मतदारसंघ.
आणि तातूंतल्यान गोंयचे लोकांचे लक्ष म्हाका दिसता युरी आलेमावान केंद्रीत करून घेतले की ह्या भुरग्यां भितर कितें तरी वेगळ्यो क्वॉलिटीज आसात. तेजे नंतर तो पायलटकी सोडून परत फुलपणे पॉलिटिकल हितूंक फोकस जालो. एट व्हेरी यंग एज, I think at the age of 37, he became the LOP, leader of opposition at the age of 37, which is I think the youngest age in Goa, or maybe all over India. I don't have that statistics. From at very young age, तो एक LOP झालो.